सुरुवात एक गीत घेऊया. 828 पेज नंबर 14. आणि करून दाखवल्या सर्वेस्पराच्या मानात संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मानात संतोषाने गीत गायता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता कुल्लासो फॅमिलीच्या सोपून गेल्ल्या सगळ्या आत्म्या पासत देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. दुसरें इंतेसांव भेटयता स्टीवन वाज आपल्या बिजनसा पासत देवाक आर्गां दिवन. आयज आमच्या मागण्यान दवरुया आल्वारो आनी अविता आयज आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज आमचे फिरगोजेन सिल्वेस्टर डिकॉस्टा आनी डिकिटा गॉन्साल्वीस लग्नाचो साक्रामेंत जोडटात. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेडोगीच रावन देवा मुखार दवरुया. किरीत भाशेन आमच्या देशान जें दोंगेपण चल्लेलें आसा, आमचें पॉलिटिकल हिपोक्रेसी, भोव करून आमच्या भावार्था विशीं क्रिसमस सेलेब्रेशना विशीं मागुया देवा लागीं तांची काळजां मनां खरेपणी बदल आनी असलीं दोंगेपणां आसा तीं सगळीं पयस करूंक. भोव करून आमचे पॉलिटिकल लिडर्स आसात तांकां, तशेंच आमचे इगर्जेचे वो चर्च लिडर्स जे आसात तांकां सगल्यांक ही कृपा दी म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, नातालांच्या काळांत आमी आसा. आयज 6वो दीस नातालांचो. किरीत भाशेन देवाक दिनवासुया, कित्याक आमकां सोडवंडार मेळ्ळा. पूण हो सोडवंडार आमकां मेळ्ळा तो ताका घेवंक आमी जायते पावटी थीरपण दवरूंक चुकल्या. आमचो भावार्थ आमी हाल्लोलो धरलोलो करून सोडला. असले आमच्या चुकींच्या देवा लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमया काकूत कोर. प्रार्थुया. सूर पदवीदार देवा, आमच्या कोनवाळ्या बापा, पातकां आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यान, पूण आमकां सोडूंक तुज्या एकल्याच पुतान मनशा सैमान नवो जल्म घेतलो. ह्या ताच्या जल्मा उदेशी तांकां पूर्ण सुटका मेळूं म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा, सासणाच्या सासणाक. बागिवंत जुआवान बरयल्ले पयले चिठी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुर्ल्या भुरग्यानो, ताचे नांवी तुमचीं पातकां बोगसल्यांत देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो,
ओरोंबाक तान आसा ताका तुमी वळखूंक पावल्यांत. तरणाट्यांनो, तुमी नोश्ट्याचेर जोईत वेलां देखून तुमकां बरयता. नेणट्या भुरग्यांनो, तुमी बापाक वळखला देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो, ओरोंबाक तान आसा ताका तुमी वळखला देखून तुमकां बरयता. तरणाट्यांनो, तुमी बलिश्ट जाल्यांत. देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमी नोश्ट्यांचेर जोईत वेलां देखून तुमकां बरयता. संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सवें बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच: कुडीची वंडोवण, दोळ्यांची आशा आनी गिरेस्तकायेची बोडाय. हें सोगलें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उपजता. तर संवसार आनी ताच्यो वंडोवण्यो 2 दिसां भितर नाच जाता. पूण जो मनीस देवाची कुशी पाळटा तो सासणाक तोगता. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. सगलीं म्हणया, सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. पोरजा पोरजांनो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेस्वराची महिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात परमेस्वराक. भेटोवण्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. जबाब: सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितूम संतोस. पवित्र ताचें मंदीर, सुम्याक थंय नमन करात. प्रितुमीच्या देसांनो, ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब: सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उलासूं प्रितीम संतोसूं. उद्गार: Zoe Sorvespora, Zoe Sorvespora, Zoe Sorvespora. दिसा मदें पवित्र दीस आयज आमचेर उदेवून आयलो. यात सगल्या राष्ट्रांनो सोम्याक नमस्कार करात. कित्याक आज एक व्हड उजवाड संवसाराचेर परजळ्ळा. Vespora, Zoe Sorvespora, Zoe Sorvespora, Zoe Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जय सव्यासो, लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. आसेराच्या कुळाची फानुएलाची धूव आना नांवाची एक बाकणारी नासली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बराबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सांचे पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणी करून ती देव भक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर साणी नासली. तिणें त्याच वेळार थंय पावून सरून देवाक वाखाणलो आनी जेरुजाल्याचे सोडवणेची वाट पळोवन आसतल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे समर्थी प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलियांत आपल्या नाजारेत नोंगरान परत गेलीं.
भुरगो जाणवायेन बरोवन गोठायेन वाडोवन वेतालो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हाका आनी तुका क्रिस्ता. नातालांचो 6वो दीस. भाव भयणीनो, आयज बागेवन जुवांव आपली चीट बरयता आसतना पयले चिटीन तोखणाय करता. आनी तोखणाय कोणाची? तोखणाय कित्याची? तोखणाय भावार्थाची आनी जीं कोण भावार्थ सांबाळटात तांची. आयच्या वाचपान आमकां बरे भशेन आयकूंक आयलां, आवय बापायनो, तरणाट्यांनो, नेणट्या भुरग्यांनो, सगल्यांक तोखणाय. एक एकल्यान कशे भशेन ह्या भावार्थान थिराय सांबाळल्या ती ताणें बरे भशेन घातल्या. कित्याक लागून? आवय बापायनो, औरंबाक जावन आसा ताका तुमी अळकला देखून तुमची तोखणाय. तरणाट्यांनो, तुमी बळिश्ट जाल्यान देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमी नश्ट्यांचेर जैत वेलें देखून तुमकां तोखणाय. भाव भयणीनो, हे भाशेन जुवांव जी चीट बरोवन तोखणाय करता, आयज आमी जण एकल्यान आमचें चिंतलें जाल्यार ही तोखणाय आमकां फावो काय? आवय बापूय कशी आमकां ही तोखणाय फावो काय? तरणाटीं कशी ही तोखणाय आमकां फावो काय? वो नेणटीं भुरगीं कशीं ही तोखणाय आमकां फावो काय? वो आनीक मातशें वयर वचत जाल्यार धर्मीक फुडारी जे आसात, आमी आसा, हांव पाद्विगार, म्हाका फावो काय? आमचो बिशप आसा, आमच्या बिशपाक फावो काय? आमच्या पाप साहेबाक फावो काय? हें भाव भयणीनो आयज आमी जण एकल्यान चिंतपाची गरज आसा. कित्याक घडये एक टेकन फॉर ग्रांटेड जाल्लें आसा. फाटीं जेन्ना आमचो प्रधानमंत्री प्रायम मिनिस्टर मोदी त्या मंदिरान गेलो आमच्या, आयज प्रायम मिनिस्टर मोदीची जय जयकार जाता. तो सगल्या धर्मांचो, सगल्या धर्मांक तो आदर मान दिता. पूण दुसरे वाटेन व्हडलें धोंगेपण जें कितें ह्या दिसांनी, नातालांच्या दिसांनी, जे थोडेशे जाण, ते हिंदू म्हणपाक जायना तांकां, हिंदू न्हू ते, पूण बजरंग दलाचे जे मनीस वचून सगल्याक निसंटन करपाक लागलेले आसात, सतावपाक लागलेले आसात, तांचेर एक पासून जाप काडिना, मौन रथ, तोंड बंद मोदीचें. आमचे जे आसात, बोकून आमच्या गोंयांत जायते जाण आमचे क्रिस्तांव MLA आसात, उडी मारून BJPन गेल्ले ते. आमचो MLA आसा, BJPचो MLA, हरशीं तांची तोंडां रोखडीं उगडटात. इगर्जेचेर कितें आड उलोवपाक जाय, आमच्या MLAचें रोखडेंच तोंड उगडटा. पूण जेन्ना क्रिस्ती भावार्थाचेर जें आतां वायट जाता ताचेर तोंड उगडूंक आजून पासून कोणाक शक्ती ना. घडये आपल्या चेराची, कदेलाची चिंततात. आमचे गोंयचे जे क्रिस्तांव आमदार आसात, जे कोण रुलिंगान आसात, BJPन आसात, उडी मारून गेल्ले वो तितूनच भितर आसलेले ते, वो जे कोण सपोर्ट करतात, आजून पासून तोंड उगडना. कित्याक? जे चेअरमॅनशीप आसात वो कसल्यो मिनिस्ट्री मेळपाच्यो आसात, त्यो हातींतल्यो वेतल्यो. उक्तेपणी उलयता आयज हें. आनी अशें करता आसतना आमी इगर्जेचे फुडारी जे आसात, जावं आमचो बिस्प, आमचे पाद्विगार आसात, ते कितें करतात? दिल्ली जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आमच्या इगर्जेन गेला, तो क्रिस्तांव न्हय, तो वर्शीप करिना, क्रिस्ती वर्शीप तो करिना. गेला तो फकत फोटो काडपाक म्हणपाक जाता. कित्याक? जरी तर आमी क्रिस्तांव मनीस जी वर्शीप करतात ती करतलो, बावतिस्म घेवपाक जाय पयलीं, कन्वर्ट जावपाक जाय. हेंय उतर आतां उजार करपाक पडलें, कन्वर्ट जावपाक पडलो. पूण तूं कन्वर्ट जावंक ना, तुवें बावतिस्म घेवंक ना. फकत दाखोवपाक जरी तर वेता आनी वर्शीप करता आपले हात जोडून, भाग्यवंत मनीस कसो, जाल्यार हें एक व्हडलें धोंग, हिपोक्रीट. हांव म्हणटा आमचो प्रायम मिनिस्टर हिपोक्रीट. भाव भयणीनो, अशें करता आसतना भाग्यवंत जुवांव ही चीट बरयता आसतना आमची तोखणाय करता. तरणाट्यांक किरीत भाशेन तुमी बळिश्ट जाल्यात, देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमी नश्ट्याचेर जैत वेलां. आयज आमचे तरणाटे तयार आसात काय ह्या नश्टाचेर वायट व्हरूंक? नश्टाचेर आनी नश्ट्यांचेर, म्हणल्यार इवल आनी इवल डुअर्स.
आयज संवसाराची वंडावण आसा ताची खबर आमकां जिवांव सांगता. संवसारान मेळटा तें इतलेंच, कुडीची वंडावण, दोळ्यांची आशा, गिरेस्तकायेची बोडाय. आयज आमच्या तरणाट्यांक आमी गिरेस्तकाये वाटल्यान धाडले काय करियर्स, डिग्रीज, जॉब्स. हे गरजेचे न्हय अशें न्हू, ते गरजेचे. पूण आयज ह्याच पासत आयज आमच्या तरणाट्यांनी आपलो भावार्थ कुशीक उडयला काय, आनी आवय बापायनी आयज आमच्या तरणाट्यांक ह्याच वाटेन धाडल्यात काय, कोण विचारना आयज आवय बापूय. आवय बापायक जरी तर विचारीत जाल्यार ना, तो कामाक वयता, तें कामाक वयता, पावना, आयताराचेय मिसाक पावना. आतां आयताराचेंय काम आसना न्हू, क्रिस्मसाक हॉलिडे ना तांकां, कित्याक आतां सारके जायते ट्युरिस्ट येयल्ले आसात, बिजी आहा. फकत असलीं कारणां आसात तीं आयज आमची क्रिस्तांवां दिवपाक लागलेलीं आसात. क्रिस्तांव आवय बापूय, क्रिस्तांव तरणाटीं आयज हीं कारणां दिवपाक लागलेलीं आसात. लॉज ही आमच्या भावार्थाची. भाव भयणीनो, आनी असल्या बोवाळान जेन्ना हे पॉलिटिशियन्स आमच्या इगोर्जांनी येतात तेन्ना आमचे थोडे पाद्री तांकां व्हडलो मान दिवपाक लागलेले आसात, मुखार हाडून बसोवन. ते मुखार येयले आनी रावले म्हूण कांयच ना, पूण कितें करता हांव म्हणटा तातूंत. कुडीची वंडावण ही दोळ्यांची आशा. आयज फकत आमकां फोटो जाय, व्हिडिओ जाय, व्हायरल करपाक जाय. मागीर ताचेर कोण तरी अंधभक्त उठ्ठलो आनी म्हणटलो, पळय येद्दो व्हडलो प्रायम मिनिस्टर तुमचे इगोर्जेन येयला आनी तुमी ताका क्रिटिसायज करतात. आतां हांव उलयतां तो सेर्मांव आयकत जाल्यार जायते अंधभक्त उठ्ठले. भाव भयणीनो, असल्या बोवाळान आमचो भावार्थ खंय आसा? हें सगलें बापासून न्हय, पूण संवसारांतलें उपजता. तर संवसार आनी ताच्यो वंडावण्यो 2 दिसां भितर नाच जातात. पूण जो मनीस देवाची कुशी पाळटा तो सासणाक तोखता. आतां आमी क्रिस्तांवांनी तशेंच दुसऱ्यांनी विचून काडपाक पडलें 2 दिसांचें नाच जाता तें जाय, काय सदां तोखता तसलें जाय? देवाची खुशी 2 दिसांची न्हू, ती सदांच उरता तसली. आनी ह्या पासत जीं नाटकां चल्लेलीं आसात तीं जरी तर आमी मानून घेता आनी आमच्यो मानी भागयता जाल्यार आमचें कोटा. लोकांचेंय कोटा आनी आमच्या वडिलांचेंय कोटा. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी ही म्हातारी वस्तुरेची खबर आयकल्या. आना ती लग्न जावन चड तेंप ती लग्न जिवीत जिवंक पावंक ना. फकत 7 वर्सां आपल्या घोवा बाराबर जियेली आनी मागीर विधवा जावन ती 84 वर्सांचेर पावल्ली, 84 years old. आनी अशें करता आसतना देवाच्या ह्या सोडवणदाराची वाट पळयत आसलेली. देखून आपलें काजारी जिवीत सोंपल्या उपरांत तिणें आपलें जिवीत एके भाशेन मागण्यांक भेटयलें, साक्रिफिसांक भेटयलें, देव मंदिराक भेटयलें. तशेंच बरी खबर आसा ती सगल्यांक वांटपाक भेटयलें. आनी जेन्ना जेजूक देव मंदिरांत हाडलो भेटोवपाक ताच्या आवय बापायन, तेन्ना सिमियोन ताका हातान घेतलो, देवाक आर्गां दिली, देवाची तुस्त केली आनी ताणें म्हणलें, सायबा आतां जालें, आतां तुज्या चाकराक वचून दी. तुवें बासावणी जी केल्ली हांव म्हज्या दोळ्यांनी ह्या सोडवणदाराक पळयतलो, तें हांवें पळयलें, आतां म्हाका वचून दी. आनीक एक म्हातारी आना, ती बीन आयली, तीच त्याच वेळार तिकाय हेंच फावो जालें ह्या सोडवणदाराक पळोवंक. आनी ती बेगीन बेगीन जीं कोण दुसरीं सोदतालीं, सोडवणदाराची वाट पळयनासलीं, तांकां वचून खबर सांगली. बाबडीनो, आयज हे भाशेन बरी खबर सांगत जाल्यार आयज अंधभक्त उठलेले आसात, एंटी कन्वर्शन म्हणून. म्हळ्यार तूं कोणाकूय जरी तर देवाची खबर सांगता, बरी खबर सांगता, बरेपण परगट्टा जाल्यार कन्वर्शन करपाक आयल्यात. ह्यो असल्यो वस्तू उलोवन हे अंधभक्त आसात ते बोवाळ करतात. आनी जे आमचे आमदार मंत्री आसा ते तोंड बंद करून ओग्गी रावतात. आमचे पुलीस प्रशासन आसा ते तांचे वाटेन रावन तांकां सांबाळटा. आनी जे कोण मार खातात, जे कोणाचें मोडलां, जे कोणाचें निसंटन जाता तांकां पळोवनूच घेयनात. देंवचाराचें राज भाव भयणीनो आमचें सुरू जाल्लें आसा. नांव दिलां रामराज, पूण चलता एक्चुअली देंवचाराचें राज. आनी हें सकल उडोवपाक सोडवणदार आयला. आनी सोडवणदार आयला तेन्ना मॅजीक ना. सोडवणदार आयला तेन्ना एक रिमोट कंट्रोल घेवन तो कोणाक कंट्रोल करना, कोणाकूय फोर्सूय करना.
फोर्सफूल कन्फेशन म्हणटा तसलें क्रिस्ती भावार्थान ना, तें मानून घेना, तें इनवॅलीड. कोणाकूय जरी तर हांवें फाल्यां हाडलो आनी हिंगा कन्वर्ट केलो तें इनवॅलीड जातलें, जरी तर कोणाकूय फोर्सान केलो जाल्यार. पूण जो कोण हें क्रिस्ताचें आपोवणें मानून घेता आनी आपणाच्या काळजान हें मानून घेता, ताका हें तोखता तसलें बरेंपण फावो जाता, जुवांवान सांगलां तशें. तर असल्या संदर्भान भाव भयणीनो, आमी जण एकलो आमच्याच भावार्थाची चवकशी करुया, आमच्याच क्रिस्ती भावार्थाची चवकशी करुया. खरो क्रिस्तांव हांव काय बेस्तो नांवाचो फोटो काडपाचो, व्हिडियो काडपाचो आनी खुशाल जावपाचो, आनी आमकां कोणेंच वायट करचें न्हू, जे भाशेन आमचे क्रिस्ती फुडारी आमी म्हणटा ना, आमकां मागीर ते स्वता येतले, आमच्या एड्युकेशनाचेर आड वेतले, आमच्या इगोर्जांचेर आड वेतले, तोंड बंद करून ओगी राव, हो भावार्थ न्हू. तर ही कृपा आमकां मागुया, खरेपणी आमच्या भावार्थाक आमी उबी रावूंक. जेजून जें कितें वायट चलता ताचेर निशेधूय मारलेलो आनी प्रश्नूय केल्लो, सरकारी मनशांक, राजांक प्रश्न केल्लो, तशेंच दुसरीं जीं कोण वायट जिवीत जियेतात तांकांय आपोवणें केल्लें. जेजूचें आपोवणें आयकून जायतीं जाणां आपलें वायट जिवीत सोडून, जांकां घडये आमी प्रॉस्टिट्यूट्स म्हणटा, टॅक्स कलेक्टर्स म्हणटा, पातकी म्हणटा, ते पातकी आयिल्ले, तांकां जेजून बरे भाशेन घेतलेले. हे जे वडील आसले, धर्मीक वडील तशेंच राज्याचे वडील, तांकांय उलो मारलेलो. तातूंतले भोव थोडे आयले आनी तातूंतले चड जाणांनी जेजूचेर आड वचून ताका खुर्सार खिळायलो. सोत उलयतल्यांक घडये खुर्सार खिळायतले, पूण जरी तर सोत उलयतल्याक खुर्सार खिळायलो जाल्यार जेजूच्या सोडवणीच्या वावरान तुका वांटो मेळ्ळो, तुजी सोडवण जाली. तर ही कृपा आयज आमकां 6व्या दिसाक नातालांच्या, जेन्ना आमी सगलो गणगण मनयला आनी म्हणटात ह्या वर्साक गणगण दिसोच ना, क्रिसमस असो दिसोच ना, सेलेब्रेटूच करना कोण, सगळे बिजी आसात आपआपणाच्या जिवितान आनी संवसारी वस्तूंनी. जाल्यार असल्या वेळार आमकां आमचो जेजू परतून मेळूंक, आमकां आमचो क्रिसमस परतून रिडिस्कवर जावंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. बेटोन एक गीत घेऊया, C11, पेज 32, C11. तुझ्या उदारपणाकडे तुझ्या उदारपणात आमकां दाखांचो सोरो तुका पटयता, दाख पालेन दिला म्हज्या भाव भयणीनोय, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र चुकीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजी पोरजां भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी भावार्थान आनी भक्तीन सोत मानता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी तें आमकां भरपूर मेळूं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळयान सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
जेजू वरवीं उगडापो जाल्लो मोग तुजो आज तूं तुज्या भुरग्यांक ओळखूंक दिताय आनी तांचीं काळजां संतोशान भरताय. जो काळा आदीं तावन तुजो पूत तोच आतां काळांत जल्मला. देव सैमान तुजे सारको मोहिमेवून कोणाकूच दिश्टी पडनासलो, आतां आमचे सारको जालो. आमचे मदें तो दिश्टी पडलोली रचना आपणा सवें उबारून नव्यान तिका सोपुर्णायेन एकठांवूंक. सांडून गेल्ल्या पातकी मनशा कुळाक तुज्या सुखाच्या राज्यान पावोवंक स्वर्गांतावन जेजू आयला देवून. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 लोलपरांचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या नांव वैभवान. म्हूण सर्गीक तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नांव येता तांकां सोय. म्हूण सर्गीक तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपर गोठुया. सुमिया जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काळसींतलें पियेता तितलेय पावली तूं वैभवान हें सोर आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारले चे पयसुबेचो उगडास कर आनी लेव आमचे बागेवन बापा फिलिपनेर आमचे गवळी बापा सिमियांव आमच्या दारी गवळी बापा सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रीत मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यात ते आमचे भाव भयणीची काकूत कर. ताका दिसता गो ती मेल्ल्या समेस्ताक ते पुडजोडीत मुखामापण फाव कर. आमा समेस्ताची दया करून मागता. आंकवा मरे देवाचे मे सांगाती बागेवन झुजत जपोती बागेवन दोत्ता बागेवन जेवाज आनी सूर्य काळी तुका मानवल्यांत ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दिता ही सांगाता. तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो भावार्थ आमी जियेता तेन्ना देव आमची तोखणाय करता. हे तोखणायेचे आमी हकदार जावंक आमकां देवाचें बळ आनी कृपा मागुया. आमी भियेनासतना आमच्या भावार्थाचे गोवाय जावंक जेजू दुसऱ्यांक दिवंक आमकां कृपा मागुया. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसूर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशन वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटीक पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. जय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सुमिया ते म्हज्या भितरच्या म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. जेजू आमच्या प्रार्थुया.
देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटायताय. तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफोळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवंक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं जय सगळे आसूं. आनी सर पदवेदार दिव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोध उपकार. शेवटाक गीत घेवया. H13, पेज नंबर 113. H13.